The CCTV cameras installed in Bedki Khandola Panchayat are reportedly non-functional, sparking concern among residents about the security and monitoring. Locals have called for urgent action to restore the cameras and ensure public safety. नमस्कार येवकार आमी आसा बेतकी खांडोला ह्या पंचायत वाठारांत आनी आमी फाटल्यान पळयतात ते हे CCTV कॅमेरा हे चलता काय धांवता हे अजून मेरेन कोणाक खबर ना। पूण म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन आमी ह्या विज्युअलान तुमकां दाखयला त्या विज्युअलान जर पळयत जाल्यार अशें दिसता की हे कॅमेरा जे आसा हे कितलोसोच तेंप जालो बंद आसा। जेन्ना आमी सरपंचा कडेन फोनाचेर उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना सरपंचान सांगलें की तेंचे रिचार्ज सोंपला काय कितें जालां तें आपल्याक सारकें खबर ना। पुणून हे कॅमेरा जे आसा हे बंद पडल्या हे टोटली दिश्टी पडटा। कशा पद्दतीन हे जे कॅमेरा जे आसा हे झुडपांनी गेल्ले आसात, झाडांनी गेल्ले आसात हे बी आमकां पळोवपाक मेळटा। CCTV लावप इतल्याच खातीर आसता, ती सेफ्टी खातीर लावप आसता। फाल्यां सकाळीं कसल्याच तरेचो इन्सिडंट घडचो न्हू म्हणून सपोज जर इन्सिडंट घडलो आसत जाल्यार तो ह्या CCTV कॅमेरान कैद जावचो, जेणे करून इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें करपा खातीर पुलिसांकूय बीन हेजो मोठो फायदो जाता। तशेंच जेन्ना CCTV हांगा बसयतात तेन्ना कोणें कचरो उडोवचो न्हू म्हणूनय बीन बसयतात। पुणून ह्या CCTV कॅमेरांचो म्हाका दिसता कसलोच हांगासर फायदो ना। बेगींतल्या बेगीन ह्यो ज्यो CCTV ज्यो आसा ह्यो चालू करच्यो अशें मार्शल भाग जो आसा जे बेतकी खांडोला वाठारांतले जे लोकांची मागणी आसा की ह्यो बेगींतल्या बेगीन CCTV इन्स्टॉल करच्यो। मार्शल साकून हांव दिनेश नायक।